गव्हर्नर असलेले सतपाल मलिक आता ते आमच्या मदीं ना, सो तेंचेर कितें 2-3 उतरां तुमी उलोवंक शकतले? सगळ्यान पयलीं हांव सत्यपाल मलीक जे आमचे एक्स गव्हर्नर आसले तांकां मना पासून तांकां हांव श्रद्धांजली दिता आनी तेंच्या फॅमिलीन तेंच्या दुख्खा वांगडा आमी बी दुख्खा आसा अशें हांव मानता. तुमकां खबर आसा सत्यपाल मलीक नांवा प्रमाणेच आसलेले, सदांच तेंच्यांनी खरें आहा तें उलयलां. गोवा गव्हर्मेंटान तेन्ना ते हांगा गव्हर्नर आसलेले तेणे हांगासरल्या हायेस्ट पोस्टार मिनिस्टर आसलेले तेज्या बद्दल आनी तेज्या बायले बद्दल तेणें उलोवन अख्ख्या वर्ल्डाक तेणें दाखयली की गोंयान करप्शन कशें चल्लां आनी मिनिस्टरा भितर कशें करप्शन आहा हें दाखयलें. मागीर तांकां तिडका पडटरीन तेंची ट्रान्सफर जम्मू काश्मीर गेली, थंय तांकां हें केलें. पण सत्य ज्या प्रमाणे तेंचें नांव आसलेलें त्याच नांवा प्रमाणे ते उलयताले आनी बरें दिसतालें तांकां ते उलयता तेन्ना आनी समाधान दिसतालें की असलो मनीस खरोच आसूंक जाय. तुमकां खबर आहा पुलवामा जेन्ना एटॅक जालो 200 जेन्ना आमचे जवान हे जाले तेणें तुमकां सांगता डिटेल म्हायती दिली कशें जालें कितें जालें आनी लोक त्या वेळार तेंचें आयकून शॉक जाले, अरे अशें केलें हेंच्यांनी काय म्हणून. आनी तेंचें भाशण आयकपाक खुबशे लोक जमा जाताले आनी मनापूर्वक खरें तांकां ते आज आमच्या मदीं ना पण तेंची ती उतरां तेंचें तें काम सदांच लोकांच्या मनान उरतलें आनी लोक तांकां सदांच तेंचे आठवण काडटले, उगडास दवरतले. आनी असलो गव्हर्नर असलो सरकारा भितर मनीस आसूंक जाय हें सगळ्या लोकांक त्या वेळार दिसलें. आनी तेंच्यांनी अशे कितले तरी गजाली आसा सरकार जे रॉंग करता ते दाखयताले. हांव सदांच म्हणटालें नांवा प्रमाणे हो सत्य आसा म्हणून. जशें तेंचें सत्य पाल आसा तशेंच नांवा प्रमाणे तें सत्य आसा आनी हेकाच लागून ते सगळे सत्याचें कितें रॉंग कितें आसा तें दाखयताले. आनी आतां तेंके खूब दीस तांकां ते बरें नासतना हॉस्पिटलान बी उरले त्या वेळार सुद्दां आमी देवा कडेन प्रार्थना करताले जाता तितले बेगीन ते बरे जावचे, तेंचें आरोग्य तांकां बरें मेळचें अशें. पण कितें आसा विधी लेखीन देवाक जाय तें आमकां जाय आसना. देवाक तो सत्य आसलेलो मनीस सद्याक देवाक जाय आसता, जो खरो आसा तो मनीस देवाक जाय आसता. आनी आमच्या भितर तें आज ना, दुख्ख दिसता. हांव परत एकदां आमच्या सगळ्या टिमी वाटपात आमच्या फॅमिली वाटपात तांकां श्रद्धांजली दिता आनी तेंच्या आत्म्याक शांती लागचे अशें म्हणून मागता आनी तेंच्या फॅमिलीच्या दुख्खान आमी सहभाग आसा अशें.